Bektai Sata Gainat Song A36. Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोनिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसू बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा सगळ्या भाग्यवंतांची परब करता आनी हे सगळे भाग्यवंत म्हणटात ते आमच्याच कुटुंबांनी जल्मले. आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांतल्यान तांणी देवाची खुशी केली, तांचे जिवीत देवाक मानवले आनी आज ते देवाच्या राज्यांत भक्तांच्या एकचारांत बापाक महिमा दितात. हे आमच्या सगळ्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक जे मरून गेल्यात आनी देवाच्या राज्यांत आसात, तेच बरोबर सगळे भाग्यवंत जाका पवित्र सभेन भाग्यवंत म्हूण पाचारल्यात आनी आमकां क्रिस्ती जिविताचे नमुणे कशे दिल्यात, तांचे पासत आमी देवाक दिन वाचुया. आनी हेच भाग्यवंताचे जिविताचे देखींतल्यान आमकांय भाग्यवंत कर म्हूण हे मिसांत आमकांय देवाचो आदार, देवाचे देणे आनी देवाची कृपा मागुया. जायते फावट आमकां भाग्यवंतपणाचे देवान आपोवणें दिलां आसतनाय भाग्यवंत जावंक फावो तितलें आमी केलें ना. आमचे असोक ते वळखुया, देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसवणें मागुया. हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
देवाक महिमा दिवंक आमी बरोबर म्हणुया. महिमा देवाकूच सर्गी आनी शांती ताची संसारी. सर्वेस्पर देवा सर्गींच्या राया सर्व पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा बसत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बाबाचे एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बाबाची मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सगळ्या तुझ्या भक्तांक तुवें दिल्ले सयत एकाच दिसा समोर आनी ह्या जैता पासून तुका वाखाडू आनी ह्या सांगा एकठांय जाल्या. ह्या सगळ्या आमच्या जैतिवंत भावा भयणाक मुखार घालून हे प्रार्थना आमी विश्वासान करता. सर्गी तांच्या सांगाता आमी तुका वाखाडूंक पावच्याक तुझ्या पवित्र आत्म्याचे सुबा कुरपे हे संवसारांत आमकां विस्वासी सांबाळ. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासना. प्रकाशनाच्या पुस्तका वेले वाचो. हांवें जुआवांक जिव्या देवाचो शिको घेवन दुसरो एक देवदूत उदीतसान येता तो पळयलो. जे चोगा देवदूतान संवसारांक आनी सोमदिरांक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कोपलार एक शिको आमी मारीसोर तुमी संवसारांक वो सोमदिरांक वो झाडांक वायट करूंक नाकात. आनी शिको मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुता दुवांच्या सगळे कुळांतली 144,000. हे जातोच कोणाच्यानूच मेजूंक नाजो तसली एक बोव व्हड लोकांची उरपण हांवें पळयली. सगळेच देशांचो कुळांचो पोरजांचो आनी भासांचो तो लोक दोवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपली हातांनी ताळयो दवरून शिनवसनां आनी मांड्र्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटाली, शिनवासनार बसलोल्या आमच्या देवाक आनी तशेंच मांड्र्यांक जोय. शिनवासनां जाणट्या आनी 4 जिव्या रोसना भोंवतली आसली ती सगळी देवदूत सोदरे मुखार सोरपोट पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणली, आमेन. वखानी मोहिमा जानविकाय दिनवासनी मान पदवी आनी बोल आमच्या देवाक सासनाच्या सासनांक आमेन. जाणटेल्यांतल्यान एकल्यान म्हजे कडेन विचारले, दोळे न्हेसलात ती कोण आनी खंय तावन ती आयल्यांत? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर दुमांतल्यांतलो सोलामोती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मांड्र्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी दोवी केल्यांत. देवाचे उतोरे.
देवाचे वडपकार आमचो जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुजे मुख पळोवंक आशेता म्हणया असली मनशां देवा आमच्या तुजे मुख पळोवंक आशेता सोरेस्पोराची आदी आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सोगली संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक तांच्या प्रितूम दोर्यान वयर मांडलेल्या तांच्या तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्यात जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुज्या मुख पळोवंक आशेता सोरेस्पोराची दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत ताच्या पवित्र तिकानांत पांय दवरूंक कोणाक फावो जो नितोळ हातांचो आनी नितोळ काळजांचो जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबदोना तसलेच मनशां जबाब सगलीं मनशां देवा आमच्या तुज्या मुख पळोवंक आशेता ताका एकल्यांकूच सोरेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणारा देवाची कृपा असली मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात तुजे मुख पळोवंक आशेता जाकोबाच्या देवा जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुजे मुख पळोवंक आशेता भाग्यवंत जुवावाचे पयले चिटी वेले वाचप प्रितीच्यानो पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केली कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं ताका ओळखूंक ना देखून संवसार आमकांय ओळखना म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो आतांच थावन आमी देवाची भुरगीं पूण फुडाराक आमी कितें जातोल्या तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातोलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातोल्या कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतल्या हाची आमकां खात्री आसा जसो जेजू निबेल शुद्ध तशी ताचेर हो बोरवोसो दवरून आसात ती सगलीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार उद्गाराक सगलीं उबी रावया Sorvesporak soy, sorvesporak. Sorvesporak soy, sorvesporak. Sorvesporak soy, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak soy. कश्टवतल्यानो तुमी भार व्हरतल्यानो तुमी म्हजेशी येतात सगलीं हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता Sorvesporak soy, sorvesporak. Sorvesporak soy, sorvesporak. Sorvesporak soy, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या लोकांची उरपूंची पळयोवन जेजू दोंगरार चडलो थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशें आयलें तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो तांकां शिकोवंक लागलो कशे मनान गरीब ती सुभागी सुर्गींचें राज तांचें शांत ती सुभागी प्रितूम तांचें दायज रुदन करता ती सुभागी देव तांकां बुजवण दितलो प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी बुकेतात ती सुभागी देव तांकां दादोशी करतलो दयाळ ती सुभागी देव तांची दया करतलो काळजा नितोड ती सुभागी ती देवाक पळयतली
संस्कार करता ती सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसता ती सुभागी सर्गीचें राज तांचें म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी संतोश बरीत जायात स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो आज पवित्र सभा आमी सुरवेक आयकतले तशें सगळ्या भाग्यवंतांची परब समोर उरता आनी सगळे भाग्यवंत म्हणटात ते आमच्या कुटुंबान जल्मले आनी आमच्या कुटुंबांतल्यानूच तांची जिवीत भाग्यवंत जाले आनी ते देवाक मानवले भाग्यवंत जावंक आमी जाणटो जावची गरज ना आमी जी पिरायेंत आसा ते पिरायेंत आमचें जिवीत आमी बरे भाशेन जियेता ते पिरायेंतल्यानूच आमी भाग्यवंत जाता ऑक्टोबराचे 10 तारखेर ह्या वर्साक 15 वर्सांच्या भुरग्याक कार्लोस आकुती हाका पाप साहेबान भक्तिवंत म्हूण नेमला आनी थोड्या वर्सांनी तोय भाग्यवंत जातलो हो धाकटो भुरगो 15 वर्सांचो टिनेजर सगळ्या भुरग्यां भाशेन ताचे पिरायेच्या तोय तशेंच करतालो ताका कंप्युटराची खूब उमेद पोकेमोन पळोवपाची हेर कंप्युटर गेम्स खेळपाची ही ताची आवड आनी हातूंतल्यानूच ही कंप्युटराची वळख ताका आसली हे वळखीन तो युक्रिस्टीक मिरेकल्स जे मिसा संबंदी विजमितां घडटालीं कितलेच पावट जेन्ना याज्ञीक आपले दुबाबांत आपूण उबारता तो उंडो खरेंच उंडो काय म्हूण असले दुबाव घेवन आसताले तेन्ना तो उंडो जेजूचें मांस जाला सोरो जेजूचें रगत जाला आनी ती आजुनूय आसात ह्यो असल्यो सगळ्यो ताणें एकठांय करून आपणे एक वेबसायट केली आनी तुरेन ही जेजूच्या आसण्याची बरेपणां ताणें परगटली तोच आपल्या जिवितांत जेजूचो खूब मोग करी मिसाक आनी सांतिस्माचे एक्सपोजांव जाता थंय तो वेतालो आनी थंय जेजू लागीं तो आपलें बोड घेतालो हो भुरगो ताका ल्युकेमिया जाता ब्लड कॅन्सर आनी मरण ताच्या दोळ्या मुखार उबें उरता पूण तो निराशी जालो ना ताचो एकूच आवंडो जालो काळजाचो म्हळ्यार हांव जेजू बरोबर सदांच रावूं हांव जेजू बरोबर रावतलो आनी हीच जाली ताची आशा आनी आतां ताच्या पवित्र जिवितांतल्यान तो दुसऱ्यांक पवित्र करता पयलें म्हळ्यार ताचे आवय बापूय क्रिस्ती धर्मांत जल्मल्लीं पूण ती क्रिस्ती बाबार तितली उर्बेन पाडी नासली ताचें जिवीत पळोवन तो तांकांय मिसा काडटा आनी तिवूय बरी बावार्थी जातात ताची सेवा करूंक तांच्या घरांत राजीव नांवाचो आमचो इंडियेचो एकलो वावराडी आसलो तो धर्मान हिंदू तोय ताचें जिवीत पळयता ताचे जिविताचें भाग्यवंतपण पळयता आनी तोय ताचो धर्म क्रिस्ताक आपल्या जिवितांत घेता आनी हो भुरगो 15 वर्साचेर संपलो आनी सगळो लोक ताचे लागीं मागता कित्याक ती जाणू आसली हो भुरगो वेगळोच तो पवित्र आनी भाग्यवंत आनी 2006 वर्सा तो संपलो आनी ताच्या नांवान कितलींच विजमितां घडलीं आनी पाप साहेबान ताचें एक विजमीत मानून घेवन ताका भक्तिवंत म्हूण परगट केला तरणाट्यांक भुरग्यांक हो एक देख जे गूण ताका आसले तातूंतल्यान तो भाग्यवंत जालो आनी आमी इंटरनेटाचेर बी पळयलां जायत ताका भक्तिवंत म्हूण परगटच्या आदीं ताचो फोंड उस्तिलो तेन्ना ताची कूड कुसूंक ना ताची कूड जिवीत कशी तशेंच तो ट्रॅक सूट घालून ताका पुल्लोलो तसोच तो आसा
देवान ताका सांबाळला, आसा तसोच दवरला. आमी ताका पळयोवंक आनी आमच्या जिविताचे बेसांतल्यान तरणाटे पिराय लेगून आमी भाग्योन जावं. बाबा भयणीनो, आमकां सगल्यांक देवान भाग्योन जावंक आपयल्यात. भाग्योन जोआं पावलो दुसरो जायते पावट म्हणटालो, तुमकां देवान आपोवणें दिलां, भाग्योन जावचें, भाग्योन जावंक फाटीं सरो नाकात. आनी तो तरणाट्याक म्हणटालो, तुमकांय देवान भाग्योन जावंक आपयल्यान तुमी लोजे नाकात भाग्योन जावंक. हे तरेन भाग्योन जावचें आपोवणें देवान सगळ्यांक दिलां आनी आमकां सगळ्यांक भाग्योन जावंक आपयल्यात. हे भाग्योंत जें देवान आमकां दिलां हें आमी आमच्या जिवितांत जिवंक जाय. आमच्या जिवितांत तें आमी कशें जिवचें आनी भाग्योतां कशीं आमी कितें करचें हाची वाचपाचो आमकां जबाब दितात. पयले वाचपांत प्रकाशनाच्या पुस्तकांत आमकां जुआं अशें म्हणटा, भाग्योन जावप म्हळ्यार तुज्या जिविताचे देखींतल्यान देवाक महिमा दिवप आनी राष्ट्रा मदें जेजूचो उजवाड जावप. दोन वस्तू आमकां दिता. आमचे चाली वरवीं आमी देवाक महिमा दिवंक आनी मनशां मदें राष्ट्रा मदें आमी उजवाड जावं, आमी जेजूचे गवाय जावं. आनी म्हज्यो बऱ्यो करण्यो देवाक महिमा दितात. म्हणटच हांव दर दिसा जर बरें करता ही जाली म्हजी बापाक महिमा. आनी मनशांय म्हजें बरेंपण पळयतात तेन्ना तांच्या दुबावी मनान, तांचे काळुकी जिणेंत हांव जालो तांकां उजवाड, बरें तें विचून काडूंक. आनी हें बरें तें विचून काडटात तीं, बरें करतात तीं कोण तीं जीं देवाक मानवतलीं. पयले वाचपान आमकां मेळ्ळां, सगळीं जो म्हणटा सगळे देशाची, सगळे कुळांतलीं, सगळे भासांची, सगळी जातींतलीं तीं सगळीं देवा मुखार हाजीर आसात. दोवी आंगोस्त्रां घालून. दोवी आंगोस्त्रां म्हळ्यार देवाचे कृपेन बोल्ल्यान, पवित्र कृपेन बोल्ल्यान आनी तीं देवा मुखार आसात, देवाक मानतात तसली देवाक मोहिमेवंत करतात. दवरूंक ही देवाची पवित्रतायेची आनी मोहिमेची खुणां. आनी जो म्हणटा ही सगळ्या राष्ट्रांच्या मनशां मदें परचोळटा आनी ती जाल्यार देवा मुखार उजवाड. आमी ती सगळे देशाची मनशां वेगवेगळे कुळेची, वेगवेगळी भास उलयतलीं आमकां देवान आपयल्या भाग्योन जावं. आनी भाग्योनपण आमचे दिसा दिसपटे जिवितांत येताना दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन जुआवूंच आपले चिटी वरवीं आमकां आनीक उपाय दिता. आनी तो म्हणटा आमी भाग्योन जातले जाल्यार पयली सुवातेर म्हणटा आमी सगळे पातकाचे सैग आसात ते आमी वाटावंक जाय. हांव जर पातकाचे सैग वाटायता तेन्ना हांव देवाचे कृपेन रावूंक हांव वावुरतां. आनी दुसरें म्हणटा हांवें जेजूची आज्ञा पाळूंक जाय. एकामेकाचो मोग करात. आनी एकामेकाचो मोग करूंक आनीक 3 उपाय तो दिता. तो म्हणटा आमी जर एकामेकाचो मोग करतले आमी 3 वस्तू करूंक जाय. पयलें म्हळ्यार आमी दुसऱ्यांचे असुक्तायांनी आमी सोंसूंक तयार आसूंक जाय. दुसरे सुवातेर तो म्हणटा आमी दुसऱ्यांची बरेपणां वळखून आमी खुशाल जावंक जाय. आनी तिसरें म्हणटा आमी आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षूंक जाय. हातूंतल्यान तो आमकां 2 वस्तू करता. पयलें म्हळ्यार आमी सगळीं असोक्तूच न्हय, आमी बरीं मनशां. देवान आमकां बरेपणां दिल्यात. ही बरेपणां आमी ओळखूंक आनी त्या बरेपणाची आमी आपुरबाय करून आमी दुसऱ्यांक उर्बेवंत करूंक जाय, बरें करूंक. आनी जेन्ना हांव दुसऱ्यांची बरेपणां दुसऱ्यांक सांगता तेन्ना हांव तेच म्हज्या बाबाक, म्हजे भयणीक बरो जावंक हांव नेट करता. आनी हांव दुसऱ्यांची बरेपणां दुसऱ्यांकूच तिकाच सांगता, ताका सांगता न्हय. हांव दुसऱ्यांचे मदीं ही बरेपणां वांडटा तेन्ना म्हजे सोबें जो नसायेचो किडो जावंक येता तो हांव दमावन दवरता आनी पयस करता. दुसरें तो म्हणटा देवान आमकां बरीं केल्यान तेच बरोबर देवान आमकां असूक्तूय केल्यान.
आमच्या बाबा भयणां बरोबर आमी जर तांचे असोकतायनी आमी सोसूंक जाणाव हो म्हजो आनीक एक गूण म्हाका भाग्यून करता आनी दुसऱ्याकूय आपले जिविताचें चित्र समजूंक ताका आदार दिता आनी अशें दुसऱ्यांचे असोकतायनी हांव सोसूंक वावुरता तेन्ना म्हाका घोडी जायते फावट वायट जायत ताची उतरां घोडे म्हाका अपमान करीत हांव ताचो राग धरून रावपी न्हय हांवें बोगसणी दिवपी जावंक जाय आनी जुवा म्हणटा बोगसणी दिवप हातूंत हांव जेजूचें आमचे बापा मागणें हांव पाळटां आनी तातूंतल्यानूच हांव देवाक मानतां शुभ वर्तमानांत जेजून वेगवेगळ्यो परिस्थिती आमकां दिल्यात आमी खुशी मनान जर गरीब जाता म्हजे लागीं ना आनी ना देखून हांव निराशी जायना पूण हातूंतल्यान हांव बरवासो धरूंची येता वो म्हजे लागीं आसा हांव तांतलें खुशी मनान दुसऱ्यांक गरजेवंतांक हांव दितां जेजू म्हणटा असले तुजे करणे वरवीं सुर्गेचें राज तुजें दुसऱ्याय अनितीक सांपडल्यात तांकां नीत मेळना आनी तूं तांचे पासत वावुरताय आनी तूं तांचे पासत वावुरताय देखून तुजेर जायतीं जाणां परतोतात जेजू म्हणटा तूं निती पासत वावुरताय सुर्गेचें राज तुजें तुज्या जिवितांत तूं बरें करीत आसाय पूण कितलेंच तुज्या जिवितांत दूख जांचो तूं अदीक मोग करताय ती तांची पिराय जावचे आदींच घोडी सोंपली आनी तुज्या मनांत कितलेच विचार कित्याक हे म्हाका हे विलाप म्हाका कित्याक आनी जेजू म्हणटा हे असली गोतीन तूं देवाचेर विस्वास दवरून देवाचे कृपेंत येताय सुर्गेचें राज तुजें वेगवेगळे परिस्थितींनी हांव खरो भावार्थी कसो एकामेकाचो मोग करून जिवपी जेजूचो शीस कसो जियेता तेन्ना हांव देवाच्या राजाचो वांगडी देवाचें राज म्हजें हातूंतल्यान आमी भाग्योंत आज आमची इगोर्जेंत हांगासर म्हजे दावी वाटेक पयलो आल्तार आसा आ लेडी ऑफ सरोज दुखीवंत सायबिणीचो आल्तार आज आमी ताची परब करता भाग्योंत कातारिनाचो समुदाय ही परब समरुमता त्या आल्ताराचेर मुख्य मोदी आसा ती दुखीवंत सायबीण जेजूची कूड आपले कुटयेंत घेवन आसा पूण त्या कपेला सरभोंवतणी जी चित्रां आसात ती आमकां आयचे परबे गरजेची त्या चित्रांनी एकेका चित्राक दोन भाग आसात आमी बरी मनशां जावन आमी कशीं भाग्योन जावं येता आनी आमी ताळड्यान जर पडटा आनी ताळड्यांचेर जैत व्हरूंक आमी वावुरनाव आमी कशीं जिवितांत सांडूं येता आनी उज्यांत आमचें तिकाण जाता भाग्योन जावची ही चाल थंय त्या कपेलांत आमकां पळोवंक मेळटा आज देव आमकां भाग्योन जावंक आपयता आनी हेच नदरेन सगळ्या भाग्योंतांची परब आमी समोरुमता आमी दर दिसा आमचो भावार्थ उच्चारता तेन्ना आमी म्हणटा भाग्योंतांचो एकठार वो भक्तांचो एकठार म्हळ्यार जे सगळीं आमच्या गोराब्यांतलीं बरें जिवीत जिवन गेल्यांत आनी ती देवा मुखार आसात तांचो एकठार देवाक मांडला ती देवाक मोहिमा दितात वाकाणटात आज तांचे परबेंत ही आमी परब समोरुमता आज ही परब समोरुमता तेन्ना आमकांय भाग्योन जावंक देवाचें देणें आमी मागुया आनी देखून आमी तेंच करुया आमी जावया संवसाराचो राष्ट्रांचो उजवाड आनी देवाची मोहिमा हांव जर दुसऱ्यांक बक्षितां म्हजेर चुकल्यान तांकां हांव म्हज्या बक्षण्या वरवींच दुसऱ्यांक बरी देख जाता हांव जाता तांकां उजवाड म्हजी बक्षण्याची चाल जाता देवाक मोहिमा आमी बक्षूंक शिकुया दुसरे स्वातीर भाग्योन जो म्हणटा तसो आमी कोणूच सपूर्ण न्हय आमकां सगल्यांक असोकताय आसा आमी दुसऱ्याच्या असोकतायेक बोटां दाखोवची स्वातीर हांव जर तांकां तांचे बरोबर सोंसता आनी तांकां असोकतायेंतली भायर सरूंक आदार दिता हांव तांकां भाग्योन करता आनी तातूंतल्यान हांवूय भाग्योन जाता ही म्हजी चाल देवाक मोहिमा दिता दुसऱ्यांक उजवाड जाता आनी तिसरे स्वातीर
आमकां सगल्यांक बरेपण आसा. आमी जायते फावट दुसऱ्यांचें बरें पळोवंक आमी विसरता. आमी दुसऱ्यांचे अशोक तांचेरूच नदर घालता. आमी बरेपणां सोदुया. आमच्या कुटुंबांतूच येतल्या आमच्या वांगड्यांची बरेपणां, आमच्या शेजाऱ्यांची बरेपणां आनी बरेपणां ओळखून आयचे दीस आमी प्रयत्न करुया तांकां सांगूंक हे तुजें हो तुजो गूण, ही तुजी चाल म्हाका मानता आनी हें दुसऱ्यांक अशें बरें सांगता. हांव देवाक महिमा दिता. हांव ताच्या जिवितांत उसवाड जाता. आमकां देवान भाग्यूंत केल्यांत, भाग्यूंत जावंक आपयल्यांत आनी देव आमकां भाग्यूंत करूंक रावता. जेजू आमचो गुरू, तोच आमकां हे भाग्यूंतपणाचो मुकूट दिता. ताचेर पातयेवन ताची कृपा घेवन आमकां भाग्यूंत करूंक आमी मागूया. सगळ्यांनी भिरावया. आमचो बाबा थिरावंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवाक, सर्व पवित्र बापा, स्वर्गाने पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरितान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें सोंसलें, ताका क्रुसार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पदवीदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसुणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव मोगाळ देव, तो आमकां आयकता आनी आमकां पावता. विस्वासाने वेळार आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी घालुया. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पासत, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा पासत आनी सगल्या यादनिका पासत कुटुंबाची आत्मिकताय सदांच गोड करूंक आनी आपल्या हाताकार आसलेले पोळचेक सदांच पवित्र गोराब्या सारके ओकूण जिवार आनी खुशाल करूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान केले आमचे मागणे आमच्या राजकारणी मनशा पासत नितीन आनी जबाबदारीन आपले कायदे पाळूंक मनशाच्या जिविताच्या देण्याक तांणी मान दिवंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान केले आमचे मागणे आमच्या कुटुंबाच्या जोडप्यांच्या एकवटार बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांचो गराबो भुरग्यांच्या देण्यांनी भरून तांकां सदांच खुशाल दवरूंक कुडी आत्म्याची भलायकी तांकां फाव जावं तांचे खातीर बापा लागीं मागुया. विश्वासान केले आमचे मागणे हांगा हाजीर आसलोल्या सगल्यांचेर आनी अदीक करून काजारी जोडयांचेर देवाची कृपा मागुया. तांणी नाजारेताच्या कुटुंबाचेर नदर मारून लग्न बेसाचें पवित्रपण भोक्तीपणीन जिवंक आनी सदांच एकामेकाक विश्वासी रावंक भाग्यवंत जावंक बापाचो आदार मागुया.
Mogar Baba, moja gdzieś czyha, विश्वासान केले आमचे मागणे आय. बोमोगाळ बापा किरकोळ आमची मागणी आमी तुजे फुड्यान दवरल्या कोनवाडीन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमकां तुवें बागेवन सांगूंक आपयल्यान बागेवन जिवितांत आमकां घे तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमी गीत घेवया सर्वेस्परा मानून घे गायनाचो अंक C33. मोच्या बाबा भयणीनो हे मोच्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमोण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घे. भो पवित्र देवा आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केली आनी अमोर जिविताक पावयली. हे वेळार ती आमचे भोंवतणी आसून बाळपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनोदी करतात म्हूण आमी सोत मानता आनी तांचे पासत तुका दिन वासून हो यत्न तुका समर्पिता. तांचे विनवणेन ह्या यत्ना वरवीं आमचें जिवीत फोडा बरीत जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसां उबारूया. आमी ते सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या आवयचो सर्गीच्या जेरुसाल्याचो आज करता आमी उत्सवाचो दोबाचो. तुवें मोहिमेक पावलोले आमच्या बाबा भयणाचो शासनाक गाजता वाखाणणेचो ताळो पडून प्रताप आपल्या वर्त्या वांगड्यांचो पृथ्वीर फुलता सुदोस पवित्र सभेचो. आमी तुजी उत्सुक वाटसूर भुरगीं बाबार्थाच्या उजवाडान चलून वेतावती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपांत पावूंक शेकी फुडें सरतांव दावी दावी आनी सोमेज तुज्या दुतां भक्तां सांगाती आतांच तां निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायताव. Povid, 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 Dolbaranzo सर्वेस्पोरतो स्वर्गानी संसार भरल्यात तुझ्या वैभवा. Usorki tuka Soy, soy, usorki tuka soy, soy. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय.
करसू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सो तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कुस मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे बसो समोर खंयची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही मोच्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचे हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें हे मोच्या उगडा साकोराक भावार्थाचो घोट भोरगोटुया सोम्या जेसू आमी ओंदकाता आनी काशीतले पियेता तेथे पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुझे मरण पर कोटा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सुडबुंची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूट कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरिये देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोन दुतां आनी सर्व काडी तुका मान वाल्यान ते सगल्या भोगतां बराबर साशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सांगाता ह्याचो जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना आमेन जेजू आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुकोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सोसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक
आमी बोरवशान उतरेकता तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदोरांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेथांनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सवे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवं. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान येरोगोत आमी शूंग बेताव ती आमचे जोडटे आनी कास साडीन आसा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेळी हो तो देवाचो जिवो पूत जो सोगटांक आमकां आपल्या जिवितांतल्यान बागून करता आनी आमकां राष्ट्रांचो सुवाड करता. हो जेजू आमच्या काळजांत येता ताका शिवंक तयार जाल्यार ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फागोना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार आमी गीत घेवया. परमेश्वर म्हाका चरयता गायनाचो अंक B35.
स्वीचार तुझी चोरवणा तुय म्हाका विसू तू दिता तोंडुतका सोरी पावयता तोंडुतका सोरी पावयता परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें नासला परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें नासला प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळ्या तुझ्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सोवी तुझीच अजाबून पदवी आनी अगणीत पवित्रताय संतोष बरीत काळजान आमी वंदिता. स्वर्गार आमकां आशून रावतल्या बाबा भयणाच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्यांच्या जेवणांत वांटो घेता ती तुझ्या मोगांत दिसान दीस अदीक वाडोवन दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शिकी तुझ्या मैविमूत भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो जावं. की आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आज आमी सगळ्या भाग्यवंतांची परब समारंभता. भाग्यवंतां आमी सगळ्यां तशें आमचेच कुटुंबांतली जे बरें जिवीत जेवन सर्गीच्या राज्यांत आसात ती आज आमी तांचे पासत दिन वाचून तांचे पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. फाल्यां आमी सगळ्या मेल्ल्या भावार्थ्यांचो उगडास करता. तांचे पासत आमी खरीत भाशेन मागचें. तांकांय आजुनूय देवाक रूप रूप पडूचें भाग मेळूंक ना जाल्यार आमच्या मागण्या वरवीं तांकां फावो जावं. मेल्ल्यांक मागणें करूंक पवित्र सभा हे 8 दीस खरीत भाशेन इंडुलजन्स दिताली आनी हे मागणें आमी करता तेन्ना आमी आमचे बापा आनी सोत मानता म्हणूंक जाय आनी मागीर सासणाचो विसो सर्वेस्पराला तांकां लाबोय आनी निरंतरी प्रकाश तांचेर फांकोय. ते आमी सिमतेरींत वचून मागणें करूं येता. इगोर्जेंतूय रावन आमी हें मागणें करूं येता. हे 8 दीस आमकां इंडुलजन्स मेळटलें. पूण ह्या वर्साक ही कोवीड पेंडेमीक जाल्ल्यान पाप साहेबान आमकां किरीत सोंपेपण दिलां आनी ताणें म्हणा ही 8 दिसूच न्हय पूण ह्या वर्साक आख्खो नोव्हेंबराचो म्हयनो पासून आमी केन्नाय मेळटा तेन्ना आमी सिमतेरींत येवन हे आमी मागणें करचें. आनी कोणा लागीं जर जायना सिमतेरींत येवंक कोणाक भिरांत दिसता कोविडाक लागून तांणी घरा लागीं लेगून घरा लागीं रावून
मागूं येता आनी इंदुलजेन्स पाप साहेबान बसयला म्हणटच आमी दुसऱ्या पासून कितें भाशेन मेल्ल्या पासून मागून ही बरीपण आमी तांकां जोडून घेवया. फाल्यां मिसा पयले मीस 7 वरांचेर आनी ते उपरांत रोखडींच आनी 2 मिसां हांगासर आसतलीं इगोर्जीन. फाल्यां आमी सिमितेरींत मीस करचे ना, पूण तुमी जांची गोरचीं मेल्लीं आसात तांणी सोदांचे भाशेन आपले फोंड बरे भाशेन न्हिटोवचे आनी सिमितेरीन वचून मागणें बी करचें. लूट करून न्हय, तुमी सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून हें मागणें करचें. ह्या दिसांनी सिमितेर उक्ती आसतली, पूण तुमी भितर वेतात तेन्ना गेट उगडात आनी निमणो कोण भायर सरता तांणी ती गेट बंद करून दवरची म्हूण आमी मागता. 6 तारीख नोव्हेंबराची म्हयन्याचो पयलो शुक्रार, ते दिसा आमी पिडेवतांक कुमन्या घेवन येतल्या. गेल्ल्या मंगळारा दीस म्हळ्यार ऑक्टोबराचे 27 आमी आमच्या घरांनी सायबिणीचो दीस पेटयलो आनी पाडलो. जायत्यांनी बरे भाशेन हो दीस पाडलो, कित्याक तुमी वॉट्सॅपाचेर फोटो घातल्यात ते पळोवन आमकां बरें दिसलें. मारीक आमच्या घरांत सदांच जागो फावो, ती आमच्या कुटुंबाची राणी. तुमी हो दीस ते 2 दीस मागण्यांत तिचे सांगाती सारले, तीच तुमकां आशिर्वादान आनी देणींनी भरतली आनी सदांच तुमचें कुटुंब आपले पवित्रतायेन सांबाळटली. ही देणी तुमकां सदांच फावो जावं. आमी सगळीं बी रावया. आज बागयोन कातारीन समुदायाक तांकां आमी परबीं दिता दिनवासता. तांणी तांच्या आल्ताराची बरी भाशेन वेवस्था केल्या. देवान तुमचेरय आपलो आशिर्वाद घालो. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन क्रिस्ता पासत बागयून जावन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. 3 गोरसांचे सायबिणीच्या मानांक मागणी. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोवन आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयाशी येता आनी आमच्यो गोरसो तुका उगडाप्यो कोत्ता. 3 गोरसांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या, पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पैण कोत्ताना कितल्योच गरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारी. ह्यो सगल्यो गरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात, देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्ता. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दयाळ मायाळ दिश्ट घाल. आमच्या गरजांक तुंपा. जण आपापल्यो गरजो सायबिणीक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो भावार्थ, बोरवासो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत गोटकोर. हे 300 गूण तुज्या जिवितांत एकदमूच परसळटाले. तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बोरवोसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तूं जियेताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली. आनी शेकी तुज्या जिवितांत देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो परसोळ्ळो आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा, पेल्याचो मोग कोत्तात ती देवाचोय मोग कोत्तात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राचीं उतरां आमच्या जिवितांत साकार जावं. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यांत दिमी मागता आनी मागलेल्या गरजांक पावतली म्हूण आशेन रावता. आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी.
आमचे पासून माग. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू. भाग्यवंती मारी देवाची माये आम्हा पापयांका ती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडार आमेन. 3 गोरसांचे सायबिनी आमचे पासून माग. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू. भाग्यवंती मारी देवाची माये आम्हा पापयांका ती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडार आमेन. 3 गोरसांचे सायबिनी आमचे पासून माग. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू. भाग्यवंती मारी देवाची माये आम्हा पापयांका ती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडार आमेन. आमी सगळीं बी रावया जेवटाक आमी गीत घेवया खुशाल जावन बेता गायनाचो अंक F40. बाबून कोशी सोमो एकटाय बापाक बसून एका जेवणाक बसून कुशल जावन बेता जेसूक साक्षी दिवया सोयकाराटून चलया जेसूक साक्षी दिवया जेसूक साक्षी दिवया सोयकाराटून चलया जेसूक साक्षी